Babacie ani Budacie ani powiadomiecie na wiek. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या इश्टानो बाप साहेब लिवो 14वो ह्या वर्सा शेमाय शेपाय वडिलांच्या दिसा वडिलांक संदेश दिवंक अशें सांगता. जो बाबार्थ आमी इतली वर्सां जियेल्या तो आमी मोगान आमच्या कुटुंबांत आनी हेरांक वांटुया. आपल्या बऱ्या जिविताची देखी वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांकां बरगोशाचे नमुने जावंक आवय बापायक आनी वडिलांक देवाचे एक केरीत आपोवणें आसा. देखूनच आमच्या आदल्याची मोडणी आसा, फुडलें जोत तशेंच फाटलेंय जोत. तरणाट्याची पिराय सदांच वायटाच्या तुफानाक सांपडटा आनी जिविताच्या आव्हानांनी निराशीपण अणभवता. असल्या वेळार आमची वडिलां तर आमकां बरगोशाचे नमुने जायना जाल्यार ती वायट परसंगाक सांपडून विकाली वखदां घेवंक पावतात. तर आयच्या नोवेनाच्या दिसा मिसाची भेट समोरपतना आमची जबाबदारी वळखुया आनी पयलीं आमच्या देखीबोंद जिविता वरवीं तरणाट्यांक देखीबोंद जावंक वावरुया. ह्या वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांकां बरगोशाचे नमुने जावया. आज आमी आमच्या गोंयच्या कातेद्रलाची आस्कारीन एलेक्सांद्रेची सा कातारीन हिची परब समोरपता. तिचो कोडेगात भावार्थ आनी देखीबोंद जिवीत आमकां एक बरगोशाचो नमुनो जावं दी. प्रदेशाला भयण भावनो जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमच्या तरणाट्यांक आमी देखीचे जिवीत दिवं आनी तरणाट्यांनी आपणाचे आपोवणी देवान दिल्ले ते जायते फावटी तांच्यांनी गुडी स्विकारूंक बरोबर सगळे आमच्या बातांचो आमी उगडास करुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून आमी म्हणया, हांव बाती सोर देवा आनी तूं म्हजो देव जावन सांगता आणि सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आणि आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
घेवन शेविरेची मसुतीन आमी मागुया देवान आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर भावना धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालो आमकां सोगल्या वायटा विघ्नांतली आनी पोखरून देवचाराच्या फासांतली सदांच आमकां निवारो म्हूण आनी जे आमची भाव भयणां कोस्तावतात जावं हॉस्पिटलान आसात जावं आमच्या घरां आसात तो देवान तांकांय बी कोणीचो हात लावन तांकां बरी करूंक आनी जे आमची परदेसांत भाव भयणां आसात देवान तांकां राखून सांबाळ म्हूण ह्या दिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. देवा सोदेण्याच्या दाताराक आत्वारपण सांबाळून जेजूचो मोग करूंक आनी रोगत मारून ताका साक्षी दिवंक ह्या तुज्या वस्कोत भुरग्यांक तुज्या आपुरबायेची देणी आज अलेक्झांड्राची सा कात्रिनाचो वार्षिक समारंभाचो दीस पाळटाना तिचे आत्वारपण निर्मळपण आनी दिरादीक भावार्था पासत संतोषान आमी तुका आदीन वाचता आनी तिचे विनवणीन आमकांय आमच्या चड एकल्याच्या बेसा प्रमाणे निश्कळपणान सांबाळूंक आनी भावार्थान तीर रावून कृपा दी म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो पवित्र आत्म्यावर बी जेद आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वयले वाचप प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली. ते एक नोस दिसले. तांचे मन तांचो सत्यानाश म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसा. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या परवाश्यान बोल्ल्यांत तांची काळजां. थोडेच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परीक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयले. भागार उज्यान घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचेर अरोम कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळी पोरजोलीत जातली आनी उजल्यांतल्यान किट्टां बरी ती धांवतली. ती राष्ट्राची नीत करतली आनी पोरजाचेर राजवट चलयतली आनी सोरेस्पोर सासनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात ती हें सोत समजतली. ताका विश्वासी लावा. ती ताचे सवे मोगान जेतली. कित्याक ताणें विचून काडलोल्यान कुरपा आनी कातलूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. रोडण्या दुखांनी वोमतात ती गायनां गावून पोरतात लोणी सगळीं म्हणया. गुलामांक सोवेस्परान ओतून हाडले तेन्ना आमकां पयले ते सोपोनशें दिसले. तेन्ना कुशालकायेन हांसली आमची तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकी सुटली गितां. जबाब
On bovarti legun muntale. Kusli kusli ojapan sores poran tache khatir khelina. Hoy. बोड ojapan sores poran amche khatir kheli. आणि आमची खालसा संतोषान मोठमोठली. सुपा सोशे नेकेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्याय गुलाबांक पुतून हात सरस पडला. रोडण्या दुकानी वोमतात ती गायोना गावून खोदतात लोणी. सुबा वेता वेता दुका बोरीत चोरली. हातांत घेऊन ओमचे बी. येता येता गीता गावून आयली. माथ्यार मारून खणसाचे बरे. सुबा भाग्योन पावलोन करीत कराम बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानो बोडाय दाखोवंक सोदता ताणी सोम्या सोबें बोडाय दाखोवची. आपणाची वडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना. पूण जांची वडवीक सोमी सांगता तो किमोण व्हड आनी मानलोलो. म्हजे पिशापण तुमी इतलें सोंसलें जाल्यार पूण खरेंच तुमी तें सोंसता. म्हाका तुमची पासत प्रेमाक्षा भोगता ती देवाची प्रेमाक्षा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिलां आनी ए पोरी एक निर्मूल आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीची हातान तुमकां घालता. देवाचें उतरें उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सरेस्पराक जोय जोय जेजूच्या पोतिनी ये फुडें सोड हो मुकुट घे. सासणांक तान सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. सरेस्पराक जोय. Sorves por tuce soveasu. Mateva por more Jesu Christa Jesu portovan. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें कुडीचो जीव काडटात तांकां भियोव नाकात. कित्याक तांच्या ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोटान नाश करूंक ताक आसा ताका अदीक भियेल. पयशांक 2 शिरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भुंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केस सगळे भिजलोले आसात. मुठोस तुमी भियोव नाकात. शिरकाच्या भिर्या बरोस तुमी अदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां हुजीर पोरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय पोरगोडटलों. पूण मनशां हुजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान है मोगाचे इश्टानो एक तरणाटो आसलो आनी हो तरणाटो आपली आवयक सदांच म्हणटालो हांव व्हड जातलो आनी बरी सर्वीस करतलो आनी आपलो घराबो सांबाळटलो पूण ही तरणाट्याची एक असोमताय आसली ती म्हणल्यार ताचे इश्ट बरे नासले आनी ताची आवय ताका सदांच सांगताली ओमक्यास इश्टा बरोबर तूं भोंवनाकाय पूण तो आपले आवयचें आयकना आनी एक दीस असोच आपल्या इश्टा बरोबर तो वेता आनी ते दोगांयनी एक्सिडेंटाक सांपडटात कितें जाता काय जो इश्ट तो बायक चलयतालो तो थंयच ऑन द स्पॉट सोंपता आनी हाका हो सिरियस आसा म्हूण हॉस्पिटलांत घालता जायतो तेंप तो हॉस्पिटलांत उरता आनी लास्टाक तो बेड रिडन जाता म्हज्या भाव भयणीनो ह्या एक्सिडेंटाची पुलीस केस जाता आनी पुलीस जेन्ना ताचे आवयचे भेटेक वेता तेन्ना ताची आवय एक तरणाटीच कशी आसली पूण जायत्या वर्सांनी क्युशिल्ल्यान तो पासार जातालो आनी हो पुलीस परत ते आवयचे भेटेक वेता आनी तेन्ना विचारता तुजो तो चेडो एक्सिडेंटाक सांपडलेलो तो कसो आसा तेन्ना ही आवय अशी म्हणटा तो त्या दिसाक मेल्लो जाल्यार हांव सुटपाची तो त्या दिसाक मेल्लो जाल्यार हांव आयज सुसेगाद आसपाची ही उतरां हे आवयच्या तोंडांतल्यान कित्याक आयली काय एक आवय आपल्याच पुताचें जिवीत तो मेल्लो जाल्यार म्हूण कित्याक मागता काय म्हज्या भाव भयणीनो आयच्या नोवेनाचो विशय देवाचें आपोवणें स्विकारूं तरणाट्यांक आकारूं वर्साचे नमुणे आमी जावया आयच्या शुभ वर्तमानाचेर जर तर आमी नदर मारल्यार मातेवाच्या पुस्तकांतलें तें घेतलां आनी हातूंत आमकां जेजू कितें सांगता जो कोण मनशां वचीर म्हाका मानून घेतलो ताका म्हज्या बापा वचीर हांवूय मानून घेतलो एके भाशेन जेजू म्हणूंक सोदता जो कोण म्हजें आपोवणें स्विकारतलो आपलें दिलां तें आपोवणें घेवन ह्या संवसारांत पावलां मारतलो ताका बापा फुडें आपूण सामून मोहिमा फावो करतलो आनी आयज हांगासर आमी जी वडील आसात जी आवय बापूय आसात आमचें कार्य कितें काय आमच्या तरणाट्यांक आमी बरी तें आपोवणें विचून काडूंक आमकां आयचें शुभ वर्तमान उलो करता भाग्योन फ्रांसीस सावेर ताच्या जिविताचेर जर तर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां कितें दिसून येता काय एक तरणाटो कसो ही हॅड लॉट ऑफ ड्रिम्स लॉट्स ऑफ एस्पिरेशन जायते हावीस ताचे आसले समाजांत कोण तरी तो जावंक सोदतालो पूण ताच्या इश्टाच्या उतरांतल्यान ताचे एके भाशेन दिशाच बदलली ताचें चिंतप बदललें ताच्या इश्टान पवित्र पुस्तकाची उतरां ताच्या फुड्यान दवरलीं आनी खंयची गायली मार्कुच्या शुभ वर्तमानांत 8व्या आवेस्वरान 36 बोळीन आमकां ती मेवता आख्खो संवसार सोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाम ही उतरां ताच्या मनान गळत आसता आनी हाकाच लागून तो फावो तें आपोवणें आपणाक विचून काडटा आनी जेजूचो एक दोर भरगोडणार जाता म्हज्या भाव भयणीनो ही घडणी जी आमी आयकल्या आयचें शुभ वर्तमान जें आमी आयकलां आनी फ्रांसीस सावेराच्या जिविताचेर नदर मारून आमकां कितें आमी घेवया म्हज्या भाव भयणीनो आयज आमकां देव उलो करता आपलें आपोवणें स्विकारूं आनी ह्याच आपोवण्या प्रमाणे आमी आमची पावलां मारूं तर पयले सुवातेर आमच्या तरणाट्या पासून आमी मागुया जायतीं आमची तरणाटी बेकार आसता आनी जायते फावटी ती हांव म्हणटलो आसलो पोस्टाक सांपडटा आडकोळीक सांपडटा त्रासांक सांपडटा जायत्या वायटाक ती सांपडटा कित्याक काय आमी जायते फावटी अशें म्हणलोलें आयकलां एम्प्टी मायंड इज डेवल्स वर्कशॉप आयज आमचे तरणाटे जायते बेकार आसात आनी कितें करचें तें तांकां कळना म्हणटोच ते वायटाक सांपडटात वायटाक सांपडल्यार हांव म्हणटलो आसलो तुमचो आदार तांकां जाय भोव करून माय बायचो आदार त्या तरणाट्यांक त्या वेळार जाय वायटाक ती सांपडटा पूण तुमी तांचो सांगात सोडूंक फावना जायते फावटी आमी आवय बापाय कशी कितें करता काय शेजाऱ्याचें आयकता अमक्याच मनशाचें आयकता आनी आमच्याच भुरग्यांक आमी काला घालता जंय तांकां आमचो सापोर्ट जाय आसता आमी तांकां कान दिवंक जाय आसता आमी दुसऱ्याचें आयकता आनी आमच्याच भुरग्यांचेर बोगलांटा घालता तर आयच्या दिसा आमी मागुया आमच्या तरणाट्यांक आमी कान दिवया आनी ती कितें सांगतात ती चुकल्यार देखून तांकां आमचो सांगात दिवया दुसरे सुवातेर बऱ्यो त्यो इश्टागोती आमी जोडुया आनी भोव करून आमच्या तरणाट्यांक आमी आदार दिवया बरे ते इश्ट विचून काडूं सुरवातेक जी आमी घडणी आयकल्या तितून आमकां दिसून येता वायट इश्ट मेवलो तेन्ना
त्या तरणाट्याचो परिणाम कितें जालो तो पूण भाग्योन फ्रांसीस शावेर तोय तरणाटो आसलो ताका बरें इश्ट फाव जालें आनी ताचें एके भाशेन चिंतप बदललें आनी आयज ताचो परिणाम कितें तो सांत जावंक पावलो हाकाच लागून बरें ते इश्ट आमी सगळीं वेंचून काडुया आनी जेन्ना आमकां बरें इश्ट फाव जातात आमचें संवसारी जिवितूय फाव जाता म्हूण आमकां कळून येता आनी तिसरी सुवातेर आमचें घराबे मागण्याचें करुया भाग्योन जुवांव पावल दुसरो अशें म्हणटालो आवर फॅमिलीज आर द डोमेस्टीक चर्च दर एका घराब्यान मागण्याचें वातावरण आसूं दी दर एका घराब्यान एके भाशेन आपोवणें स्विकारून आपोवणें तिरावूंक वावुरता तसलीं आवय बापूय आमी जावची आनी जितले पावटी आमी आमच्या तरणाट्यांक फावो तें आपोवणें स्विकारूंक आदार करतलीं फावो तें आपोवण्या परवीं चलोंक आदार करतलीं तितलीच पावटी आमी म्हणूंक येता आमचो घराबो जावन आसा एक फिरकोस Our house or our family is a domestic church. दुर्भागाच्या भाव भयणीनो आयच्या दिसाक आमच्या भोव करून तरणाट्यांक तुमी आदार दिवचो फावो तें देवाचें आपोवणें स्विकारूंक क्रिस्ती आपोवणें स्विकारूंक आनी हें आपोवणें स्विकारूंक ह्या समाजान आपली पावलां मारूंक भाग्योन शावराचे मजतीन आमकां सगल्यांक आनी भोव करून तरणाट्यांक कृपा आनी बळ मागुया सगळीं आमी उबी रावया निवळार भाग्योन शावेराचे मजती निवळार आमच्यो गरजो आमचे हुस्के कोती आवडे आमी बाबा मुखार आमी दवरुया आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूचो संदेश आपल्या खासगी जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक परगटूंक जेजूची कृपा आमकां मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपणाक वेंचून काडलोले पोरजेची सेवा करतना पोरजेच्या काळजांनी बोरवासो दिराव तांकां देवाचो आदार मागुया आमच्या दोन प्रांतांत दोतोरीचो वावर चलयतल्या डायसिजन कॅथेकेटिकल सेंटर हाचो वावर भुरग्यां आनी दोतोर शिकोवप्यां वरवीं अदीक नेटान चलोवंक बापाचो सांगात तांकां मागुया आमच्या दोन प्रांतांत तरणाट्यांची आकारणी करूंक वावुरतल्या डायसिजन यूथ सेंटर आनी हेरांचो वावर सुफोल सावन तशेंच तरणाट्यांनी जेजू आपल्या जिविताचो बोरवासो म्हूण आपणाव बापाचो आदार तांकां मागुया आमच्या गोंय दोन प्रांताच्या सी कातद्रेलाची आसताली अलेक्झांड्राची सा काताली हेचे परबे समयार पवित्र सोबीत वावुरतल्या फुडाऱ्यांनी देवाचें आपोवणें स्विकारून दुसऱ्यांक बोरवाशाचे नमुने जावन बापाची कृपा तांचेर मागुया केवळ आरोग्यपणान आमची खाजगी मागणी आमी बापाक उबारया भोवसुर्गीचे बापा भाग्योन शावेराचे मजती निवळार आमच्यो गरजो आमचे हुस्के कोती आवडे आमी तुज्या हातान घातल्यात ते तूं मानून घे आनी वट्टदरार शांती पळय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन Amshi kaza tuka
गितां तुका आमची काळजां उबारता तुज्या मोगान हांव येता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगान हांव येता आमच्या काळजाची तुका सायबा कशी लागली कशीच तुज्या मोगाची आमची भितर आशा वाडली म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसली जावं म्हण म्हाका प्रितीच्या बापा बाकियोन कात्रिनाच्या जोयताच्या उगडासाक हे दिनवासनेचे बलिदान आमी तुका भेटयता तुज्या मोगा खातीर तिणें मांडलोलें झूज आनी भोगलोलें कूस तुज्या नांवांक मान आनी तुज्या काळजां संतोश दिवंक पावली तशेंच आमचे दिसपटे जिणेंत तुज्या मोगा खातीर आमच्या ताळण्याचेर जुयज मांडूंक आनी हे परी तुका मान आनी संतोश दिवंक दोळ्याळेन आमकां करपा दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्व तुमचे सोबे हासूं आमची काळजां वाहारुया सर्वेस्व आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सपोदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व कार्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूं पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो यात्रेन तुज्या रक्षाक्षेनीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल सकुनायेन परसळताय देखून स्वर्गीच्या देवदूता सांगातीक आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता बापाक परस तूं पवित्र सगल्या पवित्राची तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रंगत आपलेच कुशेन कोस मरण सुसुंगेच्या आदी ताणें उदक घेतलो तुका दिनवासूचो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पळोवची तेच पळीच्या वर्सांतूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दीस वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराचे हे रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते गरवतली हे म्हज्या उगडासाक करात
Kawartaco good porgo tuya. Sumia Jesu, Tuce morami soborota. Sumia Jesu, Tuce unoške porgota. Sumia Jesu, Tuce elia, बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा, सिम्याव आमच्या आदारे दिसपाक आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो दवरून मेळ्यांत ती आमच्या बाबा भटांची खातीर कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्या समेस्तांत तुजे कोसळी तुका वळख मेळून कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोथी बागेवन जुसे बागेवन दोन गुतां आनी सूर काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखान आमकां वांटवली. तांच्या सनाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता कर. Dea Jesu vorbi, Dea Jesu sagata, Dea Jesu tai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोदवेदार बापा सोडवून दोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना दीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या सर्वेस्परा सर्वायकांतली आमकां निबार दया करून या जिवितांत स्वस्थ आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येण्यात आमी भरवशान रेखता. आमकां तुजी उदार काकलुतीन आनी सुरपातकांतली सुटोय आनी सोळा कांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दिस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माये मोगान आनी हास्या तोंडान क्रिस्ताची शांती आमी मागता. देवाचे श्री संसाराचे वाटले आमची भक्तूर. देवाचे श्री संसाराचे वाटले आमची भक्तूर. देवाचे श्री संसाराचे वाटले आमकां शांती.
हे देवाची शैली संवसाराची पाप काडटा ती सेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोंकली आमी सुभागी मोगाच्या भाव भयणीनो कातोलीक धर्मांत जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कम्युनिया घेवन दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तीन संस्कार घेतलेले आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तीन संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Eu livre
आमचे दोळे ह्या वेळार आमी धापूया आनी ओगेपण सांबाळया. काळजांत शेवलेल्या जेजूचे आसणे अनुभवया आनी ताका दिन वाचूया. प्रार्थया. भोव पवित्र आनी सर्वोलिशीत देवा, आकवारपणाच्या आनी रोग साक्षीपणाच्या जैताक लागून खात्रेन तुजे भक्तीनी भाग्यवंता मदें उबारून तुवें मुकुट दिलोय. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्काराच्या बलान सोर वायटाचेर धिरान सयत व्हरून स्वर्गीचे मोहिमेक आमी पावोशी कोर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बसुया. आयची मिसाची भेट समोरून लावल्या पाद्री आग्नेलो फेर्नांडीस ओएम आनी देवा उतराची मोडणी केलेल्या दियाग्नियोन हांकां आमचे दिनवास. तशेंच आयच्या मिसा वाचपाक केलेल्यांक आनी गायनाची मांडावळ केलेल्यांक आमचे दिनवास. आयज भाग्योन फ्रांसीस सेवेराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 वाजता. तुम्ही भाग्योन फ्रांसीस सावेराचे रेलिकेचो मोग घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाग्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पय संस्काराची बसवण जाता. तुम्ही थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेन भोगटीपणी भाग घेतलेल्या तशेंच वातावरण पवित्र करूंक वावतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस पिडेस्ता पासत भेटयला. आयज अलेक्झांड्रियाचे कातेरिनाची परबे सोमयार 10 वाजता से कॅथेड्रलांत दोबाजीक मीस आसतले. चोत्रायदोची हांगा 11 वरांचेर मीस आसचे ना. फाल्यां पिडेस्ता पासत भेटलेलो दीस 3:30 वरांच्या मिसांचेर तांचेर केरीत मागणी आसतले. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत मेळटले. 29 तारखेर सगळ्या यादनिकांक आनी धार्मीक भाव भयणांक भेटलेलो दीस. त्या दिसा यादनिकां आनी धार्मिकां पासत आमी केरीत भाशेन मागतले. 27 तारखेर 9:15 वाजता अंतो धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचे मीस आसचे ना. सगळें उबी रावया. सर्वेस्व तुमची सभे आसूं. ईश्वर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आनी वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून येयात. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस सेवेराचे मागणें.
San Francis Xavera, Jesuच्या मोगान तुझे काळीज सोगलेंच आसताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून गेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गांत मोडीन बोलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून पुसूंक गेली ना. त्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक नाचता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्याक आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओद्रे बापाक मानतात कसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सप्ता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटा. आमेन. फुलां भेटूंक वा फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासुलिकेच्या लिट्याचे डेस्कार वा कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडोली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासुलिकेच्या हेल्प डेस्काची वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. आनी कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक कळोवचें. नोव्हेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र घडोवन हाडटा. ताचो बरोयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा लॉरी ट्रावासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाचे स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी.